RBI ऑर्गनायज केला रिगार्डिंग द फायनान्शियल लिटरसी, म्हणजे लोकांक फायनान्शियल लिटरसी बद्दल कशें ज्ञान दिवपाचें आनी आमचो पार्ट आशिल्लो की सायबर क्रायमाचे बद्दल लोकांक ज्ञान दिवपाचें. तर तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की सायबर क्रायम इज एट रायट नाव. सगळे कडेन सायबर क्रायम चालू आसा आनी लोक एवरी नाव एंड देन लोकांचे पयशे जे हार्ड अर्न मनी लोकांचे पयशे लुटले गेल्ले जातात. सो बेसीक थिंग इज की आतां एक APK फायलीचे एक नवे ट्रेंड चालू आसा की तुमकां एक APK फायल येतली लायक e-challan.apk. जर तुम्ही ती फायल क्लिक करीत जाल्यार तुमचो फोन हॅक जातलो आनी तुमचे फायनान्शियल इन्फॉर्मेशन जे सगळें आसा ते फ्रस्टरा कडेन पावता आनी तशें तुमचे पयशे वतात. तेज्या भायर आनी खूबशे हें आसा मोडस ऑपरेंडीज आसा ते फायनान्शियल फ्रॉड करपाचे. एकूच तुमकां सांगता की काय कोणाकूच मोबायलाचेर ट्रस्ट करपाचें ना. विदाउट व्हेरिफिकेशन खंयचेच लिंक क्लिक करपाचें ना. आनी जर तुमकां खंयचें ट्रान्जॅक्शन करपाचें आसा जाल्यार ते कन्सर्न वेबसायटीचेर किंवा ऑफिशियल ॲप डावनलोड करूनच तुम्ही कितें ट्रान्जॅक्शन करचें ताकी तुमचे कडेन अशें फ्रॉड जावचे न्ही.